नमस्कार आणि येवकार तुमकां हे नवे रानमालें बजेटाचें म्हाका दिसता 2-2.5 वा 3 वर्सां उपरांत मनोहर पर्रीकाराचें परत एक फावट बजेट जे दिसाक मनोहर पर्रीकाराचे मुख्यमंत्री म्हणून शपथविधी जाल्लो ते दीस ताणें आमकां मिडियाक सांगिल्लें की बजेट आसतलें बट इट विल लेस ऑफ अ स्पीच एंड मोर ऑफ फिगर्स बट नोईंग मनोहर पर्रीकार it happened exactly opposite, more of a speech and less of figures. Of course there are many figures, but figures when I say in terms of taxation टॅक्सेशनाच्या दृश्टींतल्यान कमी पूण बऱ्योचश्यो पॉप्युलिस्ट स्किम्स आनी कितें अशे तरेचे 202.48 crore रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट मनोहर पर्रीकारान मांडलां. 16,000 crore is the size of the budget which is 9% more than the last year. आणि परत एक फावट मनोहर पर्रीकार घेवन येतात आपले वेगवेगळ्या बजेटा भितरल्यो गजाली जातून भितर तांणी सांगला खास करून एग्रीकल्चर जो तांच्या खूब लागींचो विशय आसा त्या विशयाच्या संदर्भांतल्यान मँगो वील बी मेड टेकन अप एट अ कमर्शियल लेवल अशे तरेचें प्लास्टीक फ्री स्ट्रेट करपाच्या दृश्टींतल्यान लो प्लास्टीक जें आसा खास करून 40 मायक्रोनच्या सकल तें सगळें बॅन केल्लें आसा आनी जर कोणी वापरता जायत जाल्यार ताचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेतली. एंट्री टॅक्स तांणी इबॉलिश केल्लो आसा. त्याच बरोबर जी गजाल फाटले खेपेक चीफ मिनिस्टर आसतना ताणें हाडिल्ली ती म्हणजे पेट्रोलाचेर प्रॅक्टिकली 0% वॅट लावन केल्ली ताचेर आतां 15% वॅट तांणी डिक्लेअर केल्लो आसा ऑफिशियली जो आशिल्लोच बऱ्याचशा प्रमाणात पूण 65 रुपीज पर लिटर 65 रुपयाच्या सकल पेट्रोल वचना हाजी आमी खबर म्हणजे चड वचना हाजी खबरदारी घेतली अशें आमी सांगलां. आयटीच्या क्षेत्रां भितर स्टार्ट खास करून बऱ्योचश्यो गजाली पयलींच बजेटाक अनावन्स जाल्ल्योच बट स्टार्टअपाच्या दृश्टींतल्यान स्टार्टअप प्रमोशन बोर्ड स्थापन करपाची तांणी घोशणा केल्ली आसा. त्याच बरोबर टुरिस्ट सेंटर्स जी आसात ती आनी टावन्स हांकां कनेक्ट करपी हायब्रीड अशे तरेच्यो बसीस सिटी बसीस सुरू करतल्यो इलेक्ट्रिकल आनी बाकीच्यो हायब्रीड्स आसात ती ताणें हें केल्ली आसा. हावसिंगाच्या बाबतींत खास करून गोवा फॉवर्डान जो डिमांड केल्लो लो कॉस्ट हावसिंगाचो तो लो कॉस्ट हावसिंग घेवन ताणें हावसिंगा खातीर स्पेशल बजेट दिल्लें आसा सो ती गजाल केल्ली आसा. आनी ह्या वर्साक आमकां पळोवपाक मेळटली 2 सेलिब्रेशन्स जी मनोहर पर्रीकाराच्या बजेटा भितर अनावन्स जाल्ली आसात. तातूंतलें पयलें आसा तें म्हणजे पणजी सिटी जी आसा 175 वर्सां तांणी काल पुराय केली ताजी 175 वर्सां वर्सभराचें सेलिब्रेशन आनी ताचे खातीर स्पेशल फंड तांणी दिल्लो आसा स्मार्ट सिटी करपा खातीर बी. आनी त्याच बरोबर ओपिनियन पोलाक गोंयच्या जी आमची आयडेंटिटी राखून दवरली ताचे खातीर 50 वर्सां म्हणजे जी आज आमी भोगतात ती सगळी ताका लागून त्या ओपिनियन पोलाक 50 वर्सां जाली ताका लागून 50 वर्सांचें वर्सभराचें सेलिब्रेशन 16 जानेवारी 2018 मेरेन चालू उरतलें हें तांणी अनावन्स केल्लें आसा. त्या शिवाय बाकीच्यो कितल्योश्योच गजाली आसात. ह्या सगळ्या गजालींचेर चर्चा करपा खातीर आमचे कडेन हांगा तशाच तरेचें एक हेवी पॅनल आसा आनी त्या हेवी पॅनला भितरले आमचे हांगा जे आसात ते मानेस्त आसात जवळ जवळ 5 जाण मेनेस्त वेगवेगळ्या राजकीय त्याच बरोबर आर्थीक क्षेत्रांतले इंडस्ट्रीच्या क्षेत्रांतले अशे मानेस्त आमी हांगा आपयिल्ले आसात आज हांगा डिस्कशन करपा खातीर. तातले पयले आसात ते म्हणजे जे शेतकार वाळपयचे शेतकार पूण ते शेतकार म्हणजे कुळागर करतात काजी करतात शेत करतात दूध काडटात त्याच बरोबर उशेल रोयतात अशे तरेचे आनी त्याच बरोबर एका तेंपार गोवा बागायतदाराचे चेअरमॅन आशिल्ले आज गोवा मार्केट प्रोड्यूस बोर्ड जो आसा ताजे डायरेक्टर आसात ते अशोक जोशी तुमकां येवकार. त्याच बरोबर हांगा आमचे बरोबर दुसरे आसात एक इंडस्ट्रियलिस्ट आसात जे इंडस्ट्रियलिस्ट CII जी आसा कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडस्ट्रीज ऑफ इंडिया ताजे जी मॅन्युफॅक्चरींग पॅनल आसा त्या पॅनलाचे ते चेअरमॅन आसात आनी एक बऱ्यापैकी इंडस्ट्रियलिस्ट म्हणून तांकां वळखतात. त्याच बरोबर एक कॉलमनिस्ट म्हणून आमी तांकां वाचतात ते ब्लेज कोस्ताबीर. वेलकम टू यू सर. त्याच बरोबर हांगा आमचे राजकीय पक्षां भितर आसात आनी राजकीय पक्षां भितर आसात एक आदले गोंयचे त्याच बरोबर गोंयचे विरोधी पक्ष फुडारी आशिल्ले गोंयचे उपमुख्यमंत्री आशिल्ले केंद्रीय पातळीचेर ते कायदो मंत्री आशिल्ले आनी आज काँग्रेसी भितर जी मिडिया आसा त्या मिडिया सेलाचे ते इन्चार्ज आसात ते एडवोकेट रमाकांत खलप जांकां भाई म्हणून वळखतात भाई तुमकां येवकार. त्याच बरोबर गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीज हाजे आदले अध्यक्ष आनी आयटीच्या क्षेत्रांतले एक नामवंत व्यक्तिमत्व म्हणून जांकां वळखतात एक ऑथॉरिटी म्हणून वळखतात ते आमचे बरोबर आसात नितीन कुंकळेकार तुमकांय बी येवकार. आनी त्याच बरोबर आज सत्तेचेर जे आसा ते सत्तेवेलो भारतीय जनता पक्ष आनी त्या भारतीय जनता पक्षांतले पंचायतीच्या क्षेत्रां भितर खास करून तांचो एक ऑथॉरिटी कशी म्हणून आमी तांकां मानताले सदांच ते कितले ते सरपंच आशिल्ले ते काँग्रेसींतल्यान मागीर भारतीय जनता पक्षा भितर वचून आज प्रोग्रेसीव फार्मर म्हणूनय बी ते काम करतात आनी त्याच बरोबर भारतीय जनता पक्षाचे मिडिया सेलाचे इन्चार्ज आसात ते प्रेमानंद मामरे बाब तुमकांय बी येवकार. ह्या सगळ्या गजालीचेर सुरू करतना मामरे बाब म्हाका दिसता आमी तुमचे कडल्यान सुरवात करपाक हरकत ना कारण शेवटी बजेट तुमचें
सो तुमचें बजेट बरें कितलें तेच तुमी सांगतले. सो कितें बरें आसात, कितें वेगळी गजाली आसात हातूंत भितर ज्यो तुमकां सांगच्यो दिसतात, थोडके भितर सांगात. पहिले म्हणजे मुद्दाम आमचो जाहीरनामो पक्षाचो पळय आसा ह्या इलेक्शनाच्या पयलीं जवळ चाळटालो आनी म्हाका अशें दिसलें की भोवतेक सगळे जे कांय हे पळय आसात जे ताजेर सगळ्यांचेर हातूंत विचार जाल्लो आसा. पयलें म्हणजे सगळ्यो ज्यो एक्झिस्टींग ऑन गोईंग हे पळय आसा तातूंत हें दिलां की ते कंप्लीट करपा कडेन आमचो चड हें आसतलो, कारण कितलेशेच प्रोजेक्ट पळय आसात वेगवेगळ्या हाजेर स्तराचेर अपूर्ण आसात आनी ते पूर्ण करपा खातीर पयले हे दितले अशें ताणें आपल्या हातूंत म्हणलें आसा. त्याच बरोबर ज्यो एसेन्शियल अश्यो वेगवेगळ्या हातूंत कांय गोश्टी आसात जे कांय गोश्टी अडलेल्यो. आतां एज्युकेशनाच्या क्षेत्रांत गेली 2 वर्सां भुरग्यांक जी सायबर स्कीम आशिल्ली ताजेर लॅपटॉप मेळूंक ना, ते दिवपाचो प्रयत्न. त्याच बरोबर जे इंटिग्रेटेड एज्युकेशन कॉम्प्लेक्स केल्या ताज्यो कांय सुविधा निर्माण करपाचें सरकारान आश्वासन दिल्लें. म्हणजे कांय ज्यो गोश्टी आसा पयलीं आश्वासनां दिल्लीं ती पूर्ण करपा खातीर एक हें केल्लें आसा, थंय ज्यो फॅसिलिटी पुरवप. त्याच बरोबर नवे एज्युकेशन कॉम्प्लेक्स करप. हाज्या बाबतींत तर म्हाका एग्रीकल्चरा बाबतींत अशें दिसता की जे फाटल्या हातूंत पळय ताणें हें केल्लें, जे कांय स्किमी केल्ल्यो ताजो इफेक्ट दिसलेल्यान म्हणजे तांकां आतां अशें दिसलां की आनीक जर कांय नव्यो गोश्टी जर केल्यो एग्रीकल्चरांत जे इंटेंडेड ग्रोथ रेट पळय 6% जी अचीव करूंक सोदतात ती अचीव करपाचें म्हाका दिसता मँगो जे पळय नवे हे म्हणून स्कीम सुरू करपाची गेली खूब गरजेची आसली. कारण बाकीच्या सगळ्या क्रॉप जे आसा पळय तांकां स्कीम आसल्यो पण मँगो खातीर कांय स्कीम अजून पर्यंत नाशिल्ली. ती करपा खातीर जो आसा एक बरो निर्णय आसा. त्याच बरोबर आमचे जे आनी एक म्हाका दिसता की आमचे जे मेजर सिटीज पळय आसा हातूंत जो खूब हाजो प्रॉब्लेम आसा. आतां सकाळीं हांगा येता आसतना म्हाका पार्किंगाचो प्रॉब्लेम. त्या दिसता जो अलॉटमेंट केल्लो आसा कांय म्हणजे म्हापसा म्हणा ह्यो ज्यो कांय सिटीज आसात थंय डेव्हलपमेंटाक जो अलॉटमेंट केला तो एक बरो स्टेप आसा. त्याच बरोबर पणजी जी सिटी स्मार्ट सिटी मिशना भितर ताणें जे हें केल्लें आसा ताजें जे इम्प्लिमेंटेशन करतले ते एक आसा. त्याच बरोबर मुख्य जो हे पळय आसा म्हणजे फाटल्या इलेक्शनाच्या वेळार आमी जेन्ना पळय तळागाळान वताले तेन्ना अनएम्प्लॉयमेंट वॉज द बिगस्ट प्रॉब्लेम. आतां आयटीच्या क्षेत्रान वर्साक 4,000 नोकऱ्यो निर्माण करपाचो एक जो मोग दवरल्या थंय बी एक बरो हे आसा. पण बाकीच्या सगळ्या क्षेत्रांनी कौशल विकास आनी मोपाचो हातूंत ज्यो नोकऱ्यो, कारण आमचे सगळे कडेन नोकऱ्यो म्हणल्यो की ना की त्यो सरकारी नोकरी अशा प्रकारचो हे जाता. पण सरकार काय सगळ्यांक नोकऱ्यो दिवंक शकना. त्यामुळे खाजगी क्षेत्रांत नोकरी निर्माण खातीर बरो प्रयत्न जावपा जाय असो प्रयत्न हातूंत दिसता अशें म्हाका दिसता. थोडके भितर तुमी खूब बरी जिस्ट थोडी बऱ्याशा प्रमाणात दिल्ली आसा. भाई तुमकां कितें दिसता की कशें म्हणजे तुमी बजेट पळयल्यात, सगळी पळयल्यात, हाजी पयलींची पळयल्यात, कितें मत तुमचें? ह्या आजच्या बजेटाक एक पार्श्वभूमी आसा. सरकार एका विशिश्ट पद्दतीन निर्माण जालें. आय वूड कॉल इट ऑब्सीन डिकॅपिटेशन ऑफ डेमोक्रेसी. आनी तें रिफ्लेक्शन म्हाका ह्या आजच्या एकंदर भाशणांतल्यान दिसता. बजेटा कडेन पळयता आसतना गव्हर्नरचो एड्रेस, इकनॉमीक सर्वे आनी आज दिल्लें बजेट अशें तिनूय डॉक्युमेंट एकठांय घेवन ताचो आमी विचार करपाक जाय आनी ह्या सरकारची किंवा ह्या पक्षाची फाटली 5 वर्सांची पार्श्वभूमी लक्षात घेवंक जाय. एक मोठो शब्द गोंय आनी गोंयकारपण अशें आमी बरेच दीस आतां हें सरकार स्थापन जाल्यासून आयकतात आनी मनोहर पर्रीकारान आमकां प्रॉमीस केल्लें की आपण हें गोंयकारपण राखपा खातीर आपण प्रयत्न करतलो. पण हें निश्चित गोंयकारपण कितें हाचें रिफ्लेक्शन खंय ह्या बजेटांत म्हाका दिसलें ना. ताणें खंय प्रयत्न केलो ना गोंयकारपण म्हणजे कितें आनी आपूण कशें राखतलो हें सांगपाचो थंय प्रयत्न केलो ना कितें करून. आज आमी पळयतात कितें गोव्यान एक प्रकारचे डिग्रेडेशन ऑफ वॅल्यूज जाल्यात, एक प्रकारचे डिप्लिशन ऑफ रिसोर्सीस जाल्यात. सगळी कडल्यान हें खणटात तें खणटात, मायनींग अमकें तमकें, डिप्लिशन ऑफ रिसोर्सीस जावपाक लागला आनी हेरिटेजचें डिस्ट्रक्शन आसा. ह्या सगळ्या परिस्थितीचेर तोड काडून गोंय आमी फुडें कशें गोंय करतले. एक मोठें अर्बनायझेशन करून आमकां गोंय म्हणजे शहरच करपाचें आसा की हें गोंयकारपण राखण्यासाठी गोंयची भुमी राखपाची आसा. ह्या संदर्भातलें मार्गदर्शन म्हाका ह्या बजेटान आज खंयच दिसलें ना. स्पेशल स्टेटस हो शब्द आमी वापरूया नाका. त्या शब्दाचे आज सबस्टिट्यूट जाला गोंयकारपण. पण हें गोंयकारपण किंवा स्पेशल स्टेटस तुमकां अभिप्रेत कितें आसा हें बजेटान खंयच आमकां सिद्ध जालें ना. शेती तूं वाडयतली म्हूण सांगता
मोठ्या प्रमाणात करता. फक्त मँगो एक कॉर्पोरेट हाचेर पद्दती प्रमाणे बागायत निर्माण करतलो इतलें म्हणून आमचें एग्रीकल्चर जालें फायनल जातलें. आज एके वटेन आमच्यो धरणां जीं आसात ते धरणांचो वापर जायना. अंजुनेचो वापर कसो आपण करतलो तूं वाडोवपाक शेती वाडोवपाक सांग आमकां. तूं सालावली कशी करतलो तेंय सांग. आनी आमची जी कळसा भांडुरी जी न्हंय आतां कर्नाटक पळोवन व्हरता तें सांबाळटलो कशें तें सांग. आमच्यो जमनी विकपाक लागल्यात त्यो कश्यो सांबाळट्यो त्यो सांग आमकां. आमचे टायटल डॉक्युमेंट्स कशे तयार करतले तें सांग. टायटल गॅरंटी संदर्भात आमकां सांग. आनी गोंयची भुमी अशी विकून कोणाक वचची ना ह्या बद्दलचें मार्गदर्शन कर. आनी इन मायग्रेशन जें जालां मोठ्या प्रमाणाचे लोक येत आसात त्या पासून आमकां तुमी कशें राखतले. डावन टावन योजना तूं करता म्हापसा डावन टावन पण अप टावन कितें जालां त्या सुवातीर ज्यो स्लम्स निर्माण जाल्यात म्हापसा आसूं किंवा इतर शहरांनी ते स्लम्स कंट्रोल कशें करतले. सो ताका लागून हांव म्हणटा हें बजेटान काही स्कीम बऱ्यो आसात ताचो उल्लेख हांव करतलोच फुडें आनी तें काम आमचे मित्र मांद्रे करतलेच बरेपण करतलेच. पण गोंयकारां समोर एक समग्र ह्या बजेटचो विवेचन जावचें ही जी इच्छा आसा ती म्हाका दिसता ह्या फुडल्या कांय 10-15 मिनटां आमी करूं शकता. ओके, तुम्ही बेजिकली सांगपाक सोदतात की अर्थसंकल्पा भितर संकल्प दिसना आणि विजन दिसना अशें तुमचें म्हणणें आसा. जाल्यार तांचें म्हणणें आसा की जो संकल्प मांडिल्लो की मॅनिफेस्टो भितर तो सगळो हातूंत भितर रिफ्लेक्ट जाल्लो आसा. आमी आतां स्पेसिफीक एरिये भितर या जे एक्चुअल एरिये भितर हे अर्थसंकल्पाच्यो गजाली आसात त्या दृश्टींतल्यान आमी शेती कडेन पयलीं येवचया कित्याक दॅट इज आवर प्रायमरी सेक्टर. सो प्रायमरी सेक्टरा कडेन पयलीं सुरवात करया. सो ते प्रायमरी सेक्टरा भितर तुमकां कितें दिसता की खास करून शेतीच्या क्षेत्रां भितर हांगा कितें वेगळें दिलां कित्याक मांद्रे बाबान सांगलें तर स्वताय आंबे पिकयतात तेय खूश आसात, तुमी खूश आसात आंब्याचे बाबतींत आनी बाकीच्या बाबतींत. एक तर फाटल्यो सगळ्यो ज्यो स्किमी आसात त्यो चालू उरतल्यो. सगळ्यांत व्हडलो म्हाजे समोर आतां जी जवळ गेले 1.5 वर्स म्हणजे गेल्या पर्रीकर साहेब हांगाच्यान जेन्ना संरक्षण मंत्री म्हणून गेल्या नंतर उद्भवलेले जे प्रश्न आसात त्या प्रश्नांचो सादारण उकल किंवा तेचो उल्लेख ह्या हातूंत दिसून आयलेलो ना. आनी तेंच्यांनी जे कितें एक प्रपोज केला की ह्या प्रमाणात हॉर्टिकल्चरा खातीर आमी इतलो पयसो अलर्ट केला आनी आमकां वाड अपेक्षीत आसा म्हणून ही वाड जाणें म्हाका तरी अशक्य दिसता. आनी हेच्या फाटलें कारणय सांगता. गेल्या 3 वर्सां भितर 3 वर्सां मदीं जो कोस्टल बेल्ट सोडून सह्याद्री जो बेल्ट आसा पेडणे पासून ते काणकोणच्या हाचे पर्यंत वन्य प्राण्यांक लागून जी नुकसानी आसा ही इतली भयावह आसा की 3 वर्सां पयलीं जे लोक सरळ जे सांगताले की ना आमकां हेचो व्हडलो असो त्रास ना, तुमकां काही एरियेक जनावरां लागीं आसलेल्याच जागी तुमकां हो त्रास आसा म्हणून. पूण आयज सावय वेऱ्या पर्यंत गवे, मोर, खेतीं, माकड, शेकरे, साळी हेंचें प्रमाण जी आसा ती इतलें मल्टीपर्पज म्हणजे हांव तर हें म्हणटा इन 100 पटींनी 200-300% तेची वाड जालेली आसा कारण प्रिटेडर ना जाल्लेले आसात. आनी तेंची नुकसानी ते जे नुकसानी करता ही आमकां हतबल जावन पळोवपाची पडटा. ऑलमोस्ट आयज 2 माड आसलेलो मनीस आनी 200 माड आसलेलो मनीस आयज नारळ विकते खावपाची पाळी आयल्या. काजू आयज झाडाचेरच काजू फोडून खाल्ल्यो वता. आज काजी भाजल्या नंतर जो वास येता तो आयज काजीचे झाडां पोंदा केल्या नंतर तुमकां तो वास पळोवपाक मेळटा. म्हणजे ही भयावह परिस्थिती आनी येणाऱ्या काळात जर हाचेर निर्णय घेतलो गेलो ना आमकां तरी शेतकऱ्यांक गेल्या 1.5 वर्सभरात कारण आमी हाचो पाठपुरावो ही फाटल्या सरकारा कडेन केल्लो पूण ह्या पाठपुराव्याचें प्रतिबिंब खंय तरी हांगा दिसूंक जाय आशिल्लें. कारण सबंद भारतभरांतली अनेक राज्यां जेन्ना म्हणजे हें उदाहरण हांव कित्या खातीर दिता प्रत्येक राज्यांनी आपापल्या हेतून शेतीक नुकसान करणाऱ्या जनावरांक वर्मीन म्हणून डिक्लेअर करून मारपाची परवानगी दिली किंवा त्या सरकारांनी त्याची संरक्षणाची व्यवस्था केली शेतकऱ्यांच्या खातीर. आमचें गोवा राज्य एकच अशें आसा की ह्याच्या बाबतींत निर्णयही घेना. ताका लागून नवीन शेतकरी हेतून जुनो शेतकरी रावप जुन्या शेतकऱ्याचें एक मॉरल जें जाय हें करपा खातीर शेवटी एक सलग तुमी 3-4 वर्सां हातूंत पयशे घालीत रावप आनी उत्पन्न घेवपाचें जेन्ना घड जर किंवा नारळ जो आसा तो तर जनावर जर खावन गेले तो शेतकरी त्या हातूंत उरतलो का कितें. हो एक भाग. दुसरो भाग जेन्ना वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट्सची संख्या एक बरी गजाल म्हणजे प्रत्येक ठिकाणी प्रपोज केल्लेले आसा
पण हेका पाणी येतलें खंयचें, पाणी पुरवठो खंयच्यान जातलो. शेवटी सत्तरी आणि सांगे हे सादारण 2 मेजर तालुका असे आसात की जे गोंयाक मेजर पाणी पुरवठो जे फाल्यां हेजी जातली हे ह्या 2 तालुक्यांतल्यान जातले. निदान हे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट डिक्लेअर करीत आसतना नवीन धरणाची सायट्स जे आसात तेचे खंयच हांगासर उल्लेख जालेलो दिसना. आणि हे पाणी जे मेजर आसा न्ही हे पाणी शेवटी एग्रीकल्चर हेच्या खातीर लागणारे पाणी शेवटी ह्या पिण्याच्या हेच्या खातीर वापरले वतले. दॅट विल बी अनदर ब्रेकअप. ह्या 2 गोष्टीच्या बाबतीत उरिल्ली घेवया आमी मागीर. Yes. कारण हांव जाणा तुमकां खूब सांगपाचें आसा कारण तळमळीन सांगतात तुमी. बट लास्ट नाव जस्ट मूव फ्रॉम प्रायमरी सेक्टर टू सेकंडरी सेक्टर. ब्लेज बाब तुमकां कितें दिसता इन टर्म्स ऑफ इंडस्ट्री आनी इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट हातूंतल्यान ह्या बजेटा भितर कितें आसा, वॉट इज देट, I and think overall also whatever you feel. one is I think that the coalition dharma is shown in this budget because he started with the Goenka pond kind of a thing, but that's only tokenism. And also his coalition partners request that the only person who can save Goa at this time with a financial position that we are in is Parrikar. He has given a surplus budget, so he has met his coalition partners' need or his expectation. Now, a lot of projects have been set up, but the district hospital, which has been lying there for years, is still going to take another 1 or 2 years. So I wonder how these projects are going to get completed or fructified. As far as industry is concerned, also on this budget, even though surplus budget, there's no shortage of partying because the 3 celebrations have been included in that. And if you look at what you're talking about agriculture, I have one issue that we are going to spend 11,000 crores on roads, and it's all going through fields. If you just drive, I'm not a farmer, but I see that where we had a 10-meter road has become 40 meters, and the field of 5 meters on this side and field of 5 meters there, both are gone. So there's no thinking done. Someone in Delhi has drawn a line and the field has gone through. Just watch the roads coming up. So when you're going to increase agriculture to the 6%, how will you do it when you're destroying it? Mango is not going to compensate for that. Cousins in particular will suffer a lot. Yeah. So there has to be some balance between at what speed we want to go and how we are going to do agriculture, because we can't eat roads ultimately. The district hospital came up in a field which was being cultivated, not in a thing. So this focus that agriculture is a primary sector and we need to do just by giving some SOPs or something is not going to bring agriculture up. We also have to look at this aspect. And as far as industry, they are going to look at ease of doing business. It's not been done by the IPB so far, and maybe now that Mr. Parrikar has come back, it might drive IPB to do this thing rather than just give the permissions to new industry. We need to look at power for those industries. Nothing is talked about power or new plants, because all these water treatment plants are going to demand power too. And where's the power? So. Okay. Yes, Nitin, the last word from you. Also from IT point of view and also from industry point of view, everything. First of all, I'm extremely happy with the way. Budget is a statement of intent, and you have plans. What is this government is planning for next 5 years, and this is the first step. I look at it in that perspective. If you see, they try to cover up most of the sectors, and first time there is going to be massive spending. The state budget might be 16,000 crores, but the spending that is planned in the state is to the tune of around more than 25 to 30,000 crores because of central government spending, the central government projects which are being driven, where there is no impact on the state budget. They are independent of state budgets. Besides JSIDC and all, they drive their projects which are not part of the state budget. So that's one very good thing. The major thrust in the infrastructure, and I think that's one thing which industry was looking forward. Zuari Bridge, Mandavi Bridge. Today we were not in a position, the North Goa was disconnected. The cost of transporting the goods from Pilan to port was very high, almost 4,000 to 5,000 rupees for a truck, as against, that's $100. So you are expensive when you compete with the world. So that is one very, very good initiative. The funding is coming, the roads are getting broadened. Coming to the fields, what are being lost are marginal. The Honorable CM has talked about a promotion of horticulture and not a rice crop or paddy. So
So that's one very good initiative, the development. So Mr. Joshi is right. There has to be a support on protecting the farms. Coming on ease of doing business, excellent initiative, and that is what we have been talking about. IPB is not mandated to look at ease of doing business. Our job is approval process, facilitating an investment. Ease of doing business has to be initiated by respective departments, and somewhere at the center they need to be coordinated. Somehow I felt that momentum is lacking. Goa needs very strong ease of doing business. Ease of doing business is not only by making bureaucracy run, making procedural simplification. You have a particular law, then the officer will say, I will follow the law. No way you can tell him not to follow the law. So we need to see policy transformation, process transformation, and a psychological transformation of the respective officer. And I think we need to conduct training of officials. I would have been more happy if government would have announced a change of psyche of the officials. Today, lot of bureaucrats, they play very convenient. Whenever it is beneficial, they apply a law. If not, they help or so we need to be very CM has sent a message on ease of doing business. I'm sure he will form a task force and try to look at it. He made a very specific mention about IDC, transfer guidelines and allotment guidelines, which he himself, when he was chairman of IDC, had formed. I appreciate. Normally, looking at Mr. Parikar, he won't accept that something was wrong. Today, he himself has accepted that didn't achieve the desired results, and he is going to relook at it. These transfer guidelines are pathetic. The subleasing guidelines which were created in past were pathetic. It has killed the investment in the state. The allotment guidelines, you can't make so much complex laws. You need simple laws. Understand the requirement of the industry and facilitate. Today we say we don't have land. We can facilitate by transfers. So a lot of things needs to be done, and I'm glad he has made this announcement. And most important thing, skill development. Today he has focused this budget on skill development, and last is on startup. He has provided 15 crores for startup movement. Otherwise, startup we were talking about in state for last so many years, but nothing actually was happening. We need a dedicated IT director or industries director where they will work together on all these things. या सगळ्यांनी आपापल्या क्षेत्राविशीं सांगलां, बट नाव लेट्स हॅव सम कॉमन डिस्कशन ऑन सर्टन थिंग्स. जो एक पॉयंटाचेर आमी पयलींच डिस्कशन म्हाका दिसता आमी सुरू करपाक शकतात, ते म्हणजे दी वर्ड वीच वॉज यूज बाय ब्लेज, दॅट दी कोएलिशन धर्मा इज जस्ट अ टोकनिजम इन दीस बजेट. That's what I said in the beginning itself. Yeah, गोंयकार पांडेकर म्हाका काय कळना. जस्ट टोकनिजम आनी काय ना. कितें आसा न्हय, हे बजेट करपा खातीर इतलो शॉर्ट टायम म्हणजे इलेक्शना नंतर आमकां इतलो म्हणजे हाजेर कितें आसा डिस्कशन जावपा जाय. तुमी जे आतां धर्म जो म्हणटात पळय गोंयकार आनी मुखेलपण, हाजेर एकठांय येवन एक पॉलिसी ताणें म्हणलां की 1-2 म्हयन्या भितर आमी सगळे जाण एकठांय येवन हाजेर एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम करतले म्हणून. हाजेर आमकां इतलें हें कारण कितें आसा की इतलो शॉर्ट टायम मेळ्ळो हें बजेट करपा खातीर. त्यामुळे सगळ्यो गोश्टी पळय आसा ते विचार करपाक वेळ मेळूंक ना. सो इंटेंट आसा हें ताणें पयलेंच आपलें भाशण सुरू करतनाच म्हणलां की ह्या हाचेर आमचो हें आसतलो म्हणून. तर त्या हाचेर आनी जे कांय पळय वन्य प्राण्यां विशीं बी जाय केलें, हो आतां फक्त सांग्या आनी सत्तरीच न्हय, हांव खुद्द तिसवाडीन आसा, हांगा सुद्दां प्रश्न म्हणजे हाजेर कितें आसा फीडबॅक जो पळय आसा तो येवपा जाय खूब वेगवेगळ्या. बाकीच्या दिसता बेजिकली एक जालें की गोंयकारपणी सगळें घेतल्यो, बट कांट वी एप्रिसिएट ऑर शूड वी एप्रिसिएट, डोंट यू थिंक दॅट अक्षरशः 8 दिसां भितर एक बजेट समथिंग विच इज एक्झॅम्पलरी. आय थिंक Excellent. या व्हॉट यू से इज करेक्ट. पण त्याच बरोबर एक समजून घेऊया आमी की सरकार ही एक कंटिन्युअस प्रक्रिया आसता. बजेटाचें फॉर्मेशन एका दिसान कोण करिना, हें चालू आसता. इकॉनॉमीक सर्वे जाल्ली आसता ताजे पयलीं, भितरल्यान सगळें येता. आनी मनोहर पर्रीकर सारको मनीस की जो गेली फाटली इतली वर्सां गोव्यातल्या राजकारणांत आसा, And he has been monitoring throughout, even when he is in Delhi. इवन इन दिल्ली तो मॉनिटर करतालो. म्हणजे ताका हें नवें कांय ना. आमची अपेक्षा भंग जाता खंय की ज्या मनशाक नवें कांय ना, की जो मनीस कंटिन्युअसली हें सगळें करीत आसा ताच्या कडल्यान काही अपेक्षा वाडत गेल्यो. स्पेशल स्टेटस ताणें आमकां 3 वर्सां फाटीं 5 वर्सां फाटीं सांगलें न्ही, आनी हें अमूक करतलो म्हणून सांगलें.
ते फुडल्या 5 वर्षांत जालें ना आनी आतांय कांय उलोवंक मेळना. हांव तशें म्हणजे हांव Special तुका गोंयकार status. म्हणून सांगता IPBन Special status हो गोंय- गोंयकार पडयार वापरता. 113 प्रोजेक्ट अप्रूव केल्यात IPB. तातले 81 प्रोजेक्ट वर ऑफ इदर गोवन्स ऑर गोवा बेस्ड युनिट्स. तातूंतले आमी आतां जमनी राखपा जाय म्हणटात न्ही तुमी गोंय भायर दिवचे परस IPBक आमी जी इको टुरिजम स्कीम काडिल्ली तातूंत जितले इको टुरिजम प्रोजेक्ट अप्रूव केल्यात ते सगळे गोंयकाराचे. नाल्यार हे गोंयकार जमनी भायल्यांक विकता आशिल्ले. तांकां प्रोजेक्ट अप्रूव करून तांकां इनिशिएटीव करून सपोर्ट केला IPBन. सो हेंय एक गोंयकारपणूच. हेंय स्पेशल ऑब्जेक्टीव आशिल्लो गोंयकारांची ज्यो जमनी भायल्यांनी घेवच्यो न्ही म्हूण. एक विजयाक विचारचो प्रश्न हो. विजय सरदेसायाक हो प्रश्न विचारचो, तूं इन्व्हेस्टमेंट प्रपोर्शन बोर्डाची टिका कित्याक करतालो काय म्हणून. आनी हे जे रिसॉर्ट घातले ते म्हणटात तेरेखोलची गोश्ट घेवया. तुमी जर गोंयची भुमी गोंयकारांक लागतले जाल्यार तेरेखोल कोणाक गेले. इट इज ऑल्सो पण कोणे विकिल्ली ते महत्वाचे. एक्झॅक्टली तेजे It was not during our IPB. त्याच्या फाटल्यान It was- वच न्ही तूं. No, no, आनी it was not IPB proposal. वेट IPB न्ही कसो पण जो प्रोजेक्ट दाखयला आनी अशें त्या ह्या मांडवीच्या तीराचेर आनी आमच्या चोपड्याच्या न्हंयच्या तीराचेर जे प्रोजेक्ट सगळे दाखयल्यात इम्प्लिमेंट कोण करता फाल्यां तें सांग. गोंयकार म्हणून जर ते प्रोजेक्ट जर घेवन गेलो तो जाता की दिल्लीवालो मनीस येता आनी ताका परमिशन मेळटा. कोणें दिलें तेजे कडेन या नाका. आय एम नॉट पॉयंटिंग आउट टू यू ऑर टू No, no, I am talking about सरकारचे हे IPB. पळय आसा न्ही, सरकार म्हणजे फक्त हेच नाही म्हणजे जे रूल करतात तेच नाही. सरकार म्हणजे शेवटी सगळे लोक आणि आणि हे सगळे जाण लोकांचे कोऑपरेशन. म्हणजे आज आमी पळोवपाक जाय की जमनी विकता कोण. आमचेच गोंयकार जे भायर गेल्यात जांकां आतां जी जमनीची गरज ना तांकां दे नीड मनी आनी घेवपाक म्हणजे ते अशें म्हणिनात की आमी बाबा ही गोंयकाराकूच विकतले म्हणून. इट इज बट नॅचरल कोणाक सगळ्यात चड प्रेस मेळटा पळय नाही, ते पण विकतात. आज जितले No, प्रोजेक्ट so अप्रूव what- जाल्यात yeah. गोंयाक जितले इको टुरिजम प्रोजेक्ट गोंयकाराचे IPBन आउट ऑफ द वे वचून तांकां हेल्प केला. आनी आयडिया कितें ती इको टुरिजम नेचर प्रिजर्व जावचें. आमी इको एक हांव जाणा डिस्कशन खूब इंटरेस्टींग जायत चल्लां. पूण आमी एक ल्हानसो ब्रेक घेवया कित्याक बरोच वेळ तुमची प्रत्येकाची इंडिविज्युअल ओपिनियन्स जे आसात तातूंतच गेलो बरोच तो. बट इट वॉज डेफिनेटली इम्पॉर्टंट. बट हे बाकीचे जे पळय वन बाय वन जे इश्यूज आहा ते इश्यूज आमी घेवया रोखडेच. आमी रोखडेच तुमचे कडेन येतात एक ल्हानसो ब्रेक घेतात आनी हो ब्रेक घेवन ही डिस्कशन जे आसा ते हे डिस्कशन पार्ट 2 भितर परत चलत रावतले आनी पार्ट 2 भितर कांय स्पेसिफीक इश्यूज येतले आनी ते स्पेसिफीक इश्यूज घेवन हांगा जी आसा ती खडाजंगी ह्या गजालीचेर जातली. ती खडाजंगी पळोवपा खातीर रावात, पळयत रावात गोवा 365.